गोंय राखूंक उड गोंयकारा जायते फावटी आमी आमचें पावल हें गोंय सालवार करपाक आमी जायते फावटी आमी फाटी उरल्या तांकां त्रास जातात आमकां कित्याक पडलां असो आमचो जवाब जाला हें गोंय राखपाक आमकां दर एकल्याक हक्क आसा तर मागता ह्या म्हयन्याच्या 27 तारखेर सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन गोवा वेला इंडियन पेट्रोलियम हाच्या सायडीन ग्रावंडाचेर व्हडली सभा आपयल्ली आसा तर ह्या सभेक तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण समजता तुमी सगळीं व्हडा संख्येन ह्या महासभेक तुमी हाजीर जातली म्हणून आनी हें गोंय राखपाक एक पावल तुमी फुडें मारतली म्हणून आदींच फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा उत्सव